ए स्टार्ट मरे अरे मागीर घाल रे ते मिटींग असली सगळं बिल्डिंग पार्टीची मिटींग जे कितें काम करपाक जाय आमकां आतां काम स्टार्ट जालें सगळें डेव्हलपमेंट वर्क बाकीचो ती मिटींग घाल्ली त्या विशयाचेर रस्त्याच्या कामांचं काय झालंय? मागे तुम्ही म्हटलं 8 दिवसात सुरू होणार म्हणून. हय रस्ते काम चालू आसा मरे आतां जालें आतां हें जालें न्ही आतां म्हाजी हिसपान डिसेंबर म्हयनो म्हाजी हिसपान डिसेंबर म्हयनो आतां स्टार्ट जातलें म्हणजे प्लांट हॉटमिक्स प्लांट स्टार्ट जावपाक न्ही तेंची मेंटेनन्स चालू आसा सद्या मटेरियलाचो मातसो प्रॉब्लेम जाला थंय सॉल्व जाला आतां ते प्रमाणे रस्ते जे आसा हॉटमिक्सिंग म्हाका दिसता जानेवारीच्यान सगळें स्टार्ट जातलें हॉटमिक्सिंग आतां पॅच वर्क सद्या जिवारीचे जे सांगलात न्ही आमी त्या प्रमाणे काम चालू आसा. लास्ट टाइम न्हू 1-2 वर्सां पयलीं प्रत्येक आमदाराक एक अमकी कोटीची कामां केली तशी करून घेवपाक त्याच प्रमाणे ह्या फावटी सुद्दां त्याच प्रमाणे जातलें. कितले हे आसतले आमदाराक ते ठरयतले ते बजेट जे आसा ते आतां ठरतलें आनी म्हाका दिसता ह्या डिसेंबराचे 15 तारखेर ठरतलें. ओके हें बजेट जें आसा कितल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक एक मतदारसंघाक कितले कोटी रुपया मोडपाचे आनी कशें डेव्हलपमेंट करपाचें ह्या विशयाचेर 15 तारखेक ठरतलें. आनी कितें जालें डिस्कस लिबरेशन डेचे बी जे स्वतंत्र दिनाचे ते आमचो 60वा स्वतंत्र दिन आसा तेजे बद्दल डिस्कशन जालें. जर आमचे नॅशनल लिडर येतले आनी बाकीचे विशयाचेर सविस्तर डिस्कशन जाल्लें आसा. झडपीचो विशय आसलो न्ही. हय झडपीचो विशय आसलो आमचो CM सर सांगतलो सगळें त्या विशयाचेर. ओके थँक्यू.